नमस्कार, हांव सागर नायक मुळे. सांगपाक म्हाका खूब खुशी जाता की पीएमओन गव्हर्नमेंट ऑफ इंडियान म्हाका हांगा अतिथी म्हणून हांगा आपयल्लो. दिल्ली आनी 75th रिपब्लीक डे आमचे वांगडा सेलिब्रेट केलो. खूब एक म्हाका जे सौभाग्यशें दिसता की कर्तव्य पत्रार म्हाका हांगा आपयलें आनी आमकां आमचे महाराज आसा भारताचे सद्याचे महाराज आनी तेंचो राजदरबार आसा तेजे मिलिट्री पावर पळोवपाक मेळ्ळें आनी कल्चरल प्रोग्राम पळोवपाक मेळ्ळें म्हणून. पुणून सांगपाक एक म्हाका मातशें अशें वायट दिसलें की आमी आमचो फ्लोट परेडा टायमार आमचो गोंयचो टॅबेलो आशिल्लो तो मिसींग आशिल्लो. हांवें लास्ट पर्यंत तेजी वाट पयली पूण नाशिल्लो. आनी प्रत्येक जेन्ना मन की बाताची फॅमिली तेंचो स्टेजीचो फ्लोट येताले तेन्ना चियरअप करताले, पूण आमकां चियरअप करपाक मेळना. आनी दुसरी गजाल म्हळ्यार लास्ट मागीर सगळे फंक्शन सोंपले न्हू, सोंपपा पयली एक फोक डान्साची सगळे प्रत्येक स्टेटींचे फोक डान्साची वीथ कॉस्ट्यूम आनी वीथ म्युजीक डान्स जाल्लो. तेय टायमार गोंयचो आमचे तो ड्रेस कोडूय नाशिल्लो आनी म्युजीकूय नाशिल्ली. पूण म्हाका एक सांगपाक खूब उमेद जाता की हे दोनी नाशिल्ले सुद्दां जाल्यार आमी आशिल्ले आनी आमी गोंय रिप्रेजेंट केलें. आनी म्हाका अशें हें जाता की हें गोंय न्ही, हांवें तुमकां सगळ्यांक रिप्रेजेंट केलां गोंयचे मातयेक, गोंयच्या लोकांक, गोंयची संस्कृतीक. सो तुमचो मोग आनी आशिर्वाद असो आशिल्लो न्ही. आनी भारत मातयेक आनी हांव इंडिया गव्हर्नमेंट आनी प्रायम मिनिस्टराक देव बरें करूं म्हणटा. देव बरें करूं.